सगळ्यात येऊकर आय जी प्रेस कॉन्फरन्स आपल्या ती 18वा कोकणी नाटक महोत्सव या वर्षाचं जो आमचे जे जोड आयोजक असा सार्वजनिक गणेशोत्सव सांस्कृतिक क्रीडा कला संघ मोर्जी हांच्या सहयोगान मोर्जी हांगा घडून येवपाचो आसा. हांव मेघना शेटगांवकर सचीव गोवा कोंकणी अकादमी. आय जी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या बरोबर आसात आमचे गोवा कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष श्री वसंत सावंत आणि दृढ आयोजक संस्थेचे मेंबर श्री प्रसन्न कुमार शेटगांवकर, सूर्यकांत पेडणेकर आणि सेक्रेटरी गौतम शेटगांवकर. आमच्या अध्यक्षाक विनंती करता की ताणी ह्या नाटक महोत्सवाचे डिटेल्स तुम्हाला दिवचे. नमस्कार सगळ्यांना. गोवा कोंकणी अकादमी दर वर्सा कोंकणी नाटकाचो महोत्सव घडोवन हाडटा आनी हो महोत्सव चड करून अशा वाठारांनी जाता जंय सट्ट करून कोंकणी नाटकां सपसप पळोवपाक मेळना. अशा प्रेक्षकां मेरेन वचून कोंकणींतलीं बऱ्यांतलीं बरीं नाटकां तांचे मेरेन दाखोवन कोंकणी नाटकाची एक संस्कृती तांचे मदीं रुजप हो एक उद्देश आसा हो महोत्सव असो खेडेपाड्यांनी व्हरपा फाटल्यान. हून वर्सा एक बरी गजाल म्हटल्यार मोर्जेच्या सार्वजनिक गणेशोत्सव सांस्कृतीक क्रीडा कला संघ ह्या संस्थे वांगडा जी आमची जोड आयोजक संस्था आसा तिचे तिचो पालो घेवन हो मोर्जे 5 दिसांचो नाटकांचो महोत्सव जाता. महोत्सवाचे स्वरूप कशें आसता, एकूण 5 नाटकां सादर जातात आनी 6व्या दिसा जे चड करून आयतारा सकाळचे आसता त्या दिसा महोत्सवांत सादर जाल्ल्या 5ही नाटकांचेर चर्चा जावप, 5ही नाटकांचे लेखक दिग्दर्शक तशेंच आमी दोग जाण निरीक्षक नेमतात. 5ही नाटकां पळोवन ते आपलो नियाळ दितात, त्या नियाळाचे भासाभास करप. तातूंत सदांच नाटकां पळोवपाक आयिल्ले कांय रसिकय बी आसतात आनी तांच्या सांगाताक बसून ह्या महोत्सवांतली जी नाटकां जालीं तांची एक मोलावणी करप हो एक ताचे फाटल्यान उद्देश आसता. पूण वर्सा हो आमचो महोत्सव 27 तारखेक मंगळाराक सुरवात जाता आनीक मंगळार, बुधवार, बेस्तार, शुक्रार, शेनवार अशीं 5 सलग नाटकां आमच्या मुखार येवपाचीं आसात. आमची तारीख धरून पयली दिसा म्हळ्यार 27 तारखेक मंगळाराक सांजचे 6:30 वरांचेर मानाधीक आमदार भोमानेस जी दारोळकर तशेंच जी तारोळकर हे आमचे मुखेल सोयरे म्हणून आसतले. महोत्सवाचे उद्घाटक श्री वी जी शेटगांवकर हे नाट्य कलाकार मोर्जेचे ते उद्घाटक म्हणून आमकां येतले. श्री उमेश म्हळ्यार मुकेश गडेकर हे सरपंच आसात मोर्जेचे आनीक श्री सतीश शेटगांवकर जे जिल्ला पंचायत वांगडी आसात हे दोगी आमकां मानाचे सोयरे म्हणून आसतले. हे सगळ्या मानेस्तांच्या उपस्थितीत सांजवेळार 6:30 वरांचेर ह्या नाटक महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. ताचे उपरांत पयलें जें नाटक जातलें तें पंचवाडी शिरोडे फोंडेच्या गोपाळ भांगी आनी बरोवन दिग्दर्शीत केल्लें अश्वमेध मिडिया प्रोडक्शनचें 1 फ्री हें नाटक जातलें. दुसरे दिसा बुधवाराक 28 तारखेक अंत्रुज उडियो नागेशी बांदोडे फोंडें हे संस्थेचें डॉक्टर तन्वी बांबोळकर हांणी बरयल्लें आनीक कलानंद बांबोळकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें हिडिंबा हें नाटक जातलें. ब्रेस्तारा 29 तारखेक विष्णू सुर्यावाग हांणी बरयल्लें आनीक गजानंद झरमेकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें राजहंस क्लब पणजी ह्या संस्थेचे वतीन 3 पयशांचो तियात्र हें नाटक जातलें. शुक्रार दिसा 1 तारखेक रुद्रेश्वर पणजी ही संस्था डॉक्टर जयंती नायक हांणी अणकारीत केल्लें आनी सतीश नार्वेकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें कन्यादान हें नाटक सादर करतलीं ह्या महोत्सवांत. निमाणें नाटक आसतलें शेनवाराक 2 तारखेक तें अतश्री फोंडे ह्या संस्थेचे वतीन सादर जातलें. ह्या नाटकाचो अणकार रघुनाथ साकोर्डेकर हांणी केला, त्या दिग्दर्शनूय बी ताणेंच केला आनी हें नाटक जावन आसा कर्मभोग. अशीं एकूण 5 नाटकां आनीक 6व्या दिसा म्हळ्यार आयताराक 3 तारखेक सकाळच्या 10 वरांचेर एक चर्चा सत्र आसतलें जातूंत ह्या 5ही नाटकांचेर तांचे लेखक दिग्दर्शक हांचे कडेन सुसंवाद करपाचो एक सुयोग आमकां मेळटलो. आमचो एक कसो अणभव आसा,
फाटली 28 वर्सां ज्या ज्या वाठारांत वचून कोंकणी नाटकांचो महोत्सव केला गोवा कोंकणी अकादमीन, ताका खूब बरो असो प्रतिसाद मेळ्ळा, प्रेक्षकांचो प्रतिसाद मेळ्ळा, जाणकारांचो प्रतिसाद मेळ्ळा. आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार खुबशा अशा वाठारांतल्यान नवीं नवीं कोंकणी नाटकां तयार जावन त्या त्या गांवांतल्यान नवे कोंकणी नाटकां सादर करपी पंगड आमकां मेळ्ळ्यात, कलाकार आमकां मेळ्ळ्यात. अंदू गोरजीचे सार्वजनीक गणेशोत्सव सांस्कृतीक क्रिडा कला संघ हांच्या सांगाताक हो वावर फुडें व्हरता आसतना गांवच्या लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळटलो अशी आमकां आस्त आसा. एक दाखोवण, पांच नाटकांची दाखोवण, एक प्रदर्शन कशें दर वर्सा तशेंच स्वरूप तशेंच आसता. दर वर्सा पांचच नाटकां जाता. गोवा कोंकणी अकादमी कितें करता, महोत्सवाक नाटकां वेचता आसतना अशे पद्दतीची नाटकां वेचता की वेगवेगळ्या प्रकारची नाटकां प्रेक्षकां मुखार येवची म्हणटकीर आमी वेचून काडटात नाटकां. आनी अशी वेचिल्ली नाटकां ह्या महोत्सवांत सादर जातात. आमची गोवा कोंकणी कला अकादमीची एक नाट्य विभाग संस्था आसा, आमचो एक नाट्य विभाग आसा, ताचे निमंत्रक वेगळे आसा, जे नाटकाच्या क्षेत्रांत काम करपी अशे लोक आसा, तांची बसक घेवन ते आमकां जे शिफारस करतात ती नाटकां ज्यो आमचो उद्देश मुखार व्हरता गोवा कोंकणी अकादमीच्यो, अशी नाटकां वेचून काडून आमी ती त्या महोत्सवांत सादर करतात.